Goan hospitality is recognized all over the world. Goan, I am saying Goan hospitality. And this I have experienced in Europe and USA. म्हणजे कितें जाता लोकांक रस्त्यार येवपासारकी परिस्थिती हाडूंकूच जायना तेन्ना सुप्रीम कोर्टान बऱ्या विशाल अंतकरणान एक कमिटी करून त्या कमिटी कडेन सगळें हें करून थोरो अभ्यास करून ताजेर मागीर कितें तें डिसिजन घेवचें म्हणून. नमस्कार. आयज आमी आसा डॉक्टर शंकर नाडकर्णी हांच्या वांगडा, जे सांग्यावयले फामाद डॉक्टर जावन आसा, तशेंच समाजसेवक, प्राणी मित्र. आनी तेंचे कडेन आमी आयज जाणून घेतलें की हे टायगर रिजर्व हो जे सद्या इशू जो गोंयांत जो चल्ला हेजे बद्दल तेंचे व्ह्यूज जे आसा हे आमी आयज जाणून घेतले. नमस्कार डॉक्टर तुमकां. नमस्कार. बसा. डॉक्टर, तुमकां खबर आसा की टायगर रिजर्व हो जो इशू जो आसा हो सद्या गोंयांत खंय तरी गाजत आसा. आनी माननीय सुप्रीम कोर्ट जो आसा ह्या आदेशा प्रमाणे टायगर रिजर्व गोंयांत करपाची जे शक्यताय आसा ही चडशी वाडले कडेन आसा. हे तुमकां कितें दिसता की टायगर रिजर्व हेजे बद्दल तुमकां कितें सांगपाचें आसता? आनी हिस्ट्री जर म्हणली जाल्यार टायगर रिजर्व हे आमकां कितले पर्यंत योग्य आनी कितले पर्यंत वायट आनी कित्याक लागून जाता हे बद्दल तुमी मातशें सांगचें. कितें आसता न्हू, हो जंगली जनावरां जेन्ना आमकां दिसून येता लाकूड मेळून लाकूड विकपा खातीर दोंगर बोडकी केले रे. दोंगर बोडकी करतकच जनावरांक रावपा जागो ना आनी खावपा अन्न ना. म्हणटकच दोतोर तांणी करप कितें जनावरांनी खंय ती शहरां येवपा लागली न्ही. शहरां येतकच लोकांक कितलो उपद्रव जाता जाणा, म्हणून तांचो कितें तरी बंदोबस्त करपाचो दृश्टिकोण आसताना आमी भासाभास ही थोडीशी सुरू करया. हांव व्हडलो तातूंतलो विद्वान मनीस न्ही, पूण एक सांगूं शकता की भुरगेपण पासून हांव पळयत आसां की खंय तरी शहरांनी वागाचो पेटो आयलो, खंयच्या शहरांनी वागीण आयली. अशें करून वाग हत्ती मायग्रेट जातात. आनी गोंयांत तुमी पळयलां 70-80 सायडीक हत्यांनी कसलो सत्यानाश करून उडयलो तो. म्हणजे तांचो कितें तरी बंदोबस्त करपा जाय न्ही. पूण ज्या अर्थी हें मॅटर सुप्रीम कोर्टा मुखार आसा त्या अर्थी हांव लिमिटेड सांगतां. कितें म्हाका जाय म्हणून हांव तें जावचें ना. टायगर रिजर्व म्हाका नाका म्हणून तें उरचें ना आनी म्हाका जाय म्हणून जातलें अशेंय बी ना तें. वेन द मॅटर इज बिफोर द कोर्ट यू मस्ट बी व्हेरी केअरफूल. म्हणजे आतां पळया कायद्याचे दृश्टीन आर्टिकल 51A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया states that it shall be the duty of every citizen of India to protect and improve the environment and have compassion towards the animal. तुम्ही मुद्दम पळया की वाघाची चामडी जी आसा न्ही ती चामडीची किंमत आतां लाखांनी म्हणजे परत कोट्यांचेर पावल्या. कारण सिनेमांनी ती चामडी व्हरून ते स्टफींग करून घेता आनी अशे आमचे आर्टिस्ट आसात ताका दोळे बिळे घालून खरोच वाग सो करतात आनी खरे वागाची चामडी वापरता. आनी सिनेमांनी जी ट्रिक सीन्स आसता ती थोडीशी सर्कसींतली घेतली आसता आनी थोडीशी स्टुडियो घेतिल्ली आसता. तातूंत ह्या वागाच्या चामडेचो भयंकर उपयोग जाता. म्हणून वाघाची कत्तल केल्ली वता हेतूंक बरें दिसता. एक प्राणी मारता तूं आनी आपल्याक पयशे मेळटा म्हणून तो प्राण्याचें प्रजोत्पादन कमी जालें ना मागीर. त्या भायर वागनखां शेतीगेर व्हरून बरी बांदतात आनी सरपळे लायतात आनी वागनखां ती तुका खंयी दिश्टी पडटा. आतां प्लास्टीकची बी येतात वागनखां, पूण ती आमकां कळना आयडेंटिफाय करपाक खरी वाघाची. त्या भायर वाघाचे हाडाचे खंय तरी वैद्यकीय किंवा मेडिसिनल यूज वाघाच्या हाडाचो उपयोग जाता. वाघाची प्रजाती म्हणजे स्पिशीज कमी जायत उरली
आम्ही सनातन धर्माच्या हाजे प्रमाणे या तर संत तुकारामान एक अभंग बरयल्लो आसा. अभंग बरयल्लो आसा. वृक्षवल्ली आम्हा सोयरी वनचरी. थोड्या शब्दां भितर कितले सांगून गेलो पळय. वृक्षवल्ली म्हणजे कितें जालें, फॉरेस्ट एंड एनवायरमेंट. आम्हा सोयरी म्हणजे आमची रिलेशन. वनचरी, वनचरी म्हणजे वना भितर चलतात तितलीं जनावरां. आतां आमकां दिश्टी पडटा ती दिनचर आनी एनिमल म्हणजे दिसाची भोंवता ती, आनी निशाचर म्हणजे रातची भोंवता ती. म्हणटकच ताणें इतल्यो वर्सां पयलीं ताका जाणीव जाल्ली ही कसली, म्हणून ताणें म्हणलें तें वृक्षवल्ली आम्हा सोयरी. अरे कितली सावळी दिता रे झाडां आमकां. आपूण वत खाता, आमकां सावळी दिता. कित्याक विचार करतले आमी. सावळी घेतली, मातशें रावले गेले. म्हणटकच हें निसर्गाचें पळय हें कितें आसा. आनी निसर्गाचे नियम जर तूं तोडपाक गेलो जाल्यार तूं आनी उरपाना, कांयच उरपाना हांगा. निसर्गाचे नियम हे स्कुलांनी आनी हातूंत शिकयना. आमचे वेदांत हाका रेफरन्स आसा पर्यावरणाक. वेदांत सांगलां पर्यावरणा विशीं संपूर्ण श्लोक आसा ताजे विशीं कशें आपणें पर्यावरणाचें रक्षण करचें म्हणून. संत तुकारामान सांगलें आनी आमची सायन्सूय तेंच सांगता. सायन्स आमची सांगता तें हेंच कितें म्हणून ते तुका सर्वायवला खातीर दोनूय वटेन बॅलन्स आसूं जाय म्हणून. इकॉलॉजिकल बॅलन्स म्हणजे एनिमल किंगडम आनी प्लांट किंगडम. अशें ह्या हाका लागून पृथ्वीचें रक्षण जातलें. नाजाल्यार सगळी पृथ्वी सारकी दुसरी प्लॅनेटूच ना. पर्यावरणाच्या दृश्टीन आनी हे भारताच्या घटनेच्या आधाराचेर आमी हे कायदे पाळून आमचें रक्षण करप हें आमची इट शॅल बी द ड्युटी ऑफ एवरी सिटीजन म्हणलां. म्हणटकीर तांचे पयलीं आमी रक्षण कशें जातलें हाजेर आमगेलो स्ट्रेस आसूं जाय. हें वागनाकाचें सांगलें तुमकां, हाडांचें सांगलें. आनीक एक घरांक शोपीस म्हणून वाग दवरतात मोठे मोठे मनशांगेर. हांगा तांबडे मेळ्ळे जाल्यार आफ्रिके साकून हाडटात. म्हणटकच वाघाची हे प्रजाती कमी जायत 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 वता. हें बरोबर न्ही. आनी आमकां आमचे सारके देशाक आफ्रिके साकून वाग हाडून आमच्या जंगलांत सोडप हें परवडपाचें न्ही काम. आनी डॉक्टर आतां आमी पळयल्या की रान जें आसा हें रानांतल्यान खंय तरी रानटी प्राणी, वाघ म्हणले नाल्यार हत्ती, उरलेले प्राणी हे खंय तरी आतां लोकवस्ती जी आसा ह्या सायडीच्यान येत आसा. ते हेजे बद्दल तुमकां कितें म्हणून कित्याक लागून अशें घडलें? कित्याक लागून सांगता. कितें जालें आत्तां तुमकां सांगलें न्ही हांवें. तांकां खावपाक अन्न आनी रावपाक निवारण ना. कारण जंगलां मारून ते मागीर ती जंगलां दोंगर बोडके करून उरिल्ले सुरिल्ले नाश नश्ट करपाक मायनींग केलें. मायनींग केले नंतर उदकाचे टेबल सकयल गेले. उदकाचे टेबल सकयल गेले जाल्यार जनावरांक आनी मेळत त्या वाटेन धांवचें पडलें आपल्या सर्वायवल खातीर. फॉर देर ओन सर्वायवल दे हॅव टू मायग्रेट. आनी सहज ते खेड्यांनी पावले. खेड्यांतलें कितें नश्ट केलें शहरांनी पावले. आनी होच ताजें हें. म्हूण हें आमी हें कंट्रोल करपाक खातीर हाजेर नियंत्रण हाडपाक कितें तरी आमी चार जाण बसून हें करून ओगीच हें म्हाका ना जाय हें म्हाका नाका अशें म्हणपाक शकना. ताका ठोस कारणां आसपाक जाय कित्या खातीर जाय आनी कित्या खातीर नाका अशें म्हणून. आनी हें सुप्रीम कोर्टा मुखार आमी दवरीत जाल्यार सुप्रीम कोर्ट योग्य डिसिजन घेतलो हें म्हाका खात्री आसा. आनी डॉक्टर आतां आमी पळयलें की लोक जे आसा हेणी खंय तरी रान जें आसा हे रानां खंय तरी वचोन तेजे कब्ज करप सद्या मोठ्या प्रमाणांत चालू आसा. झाडां हें काबार करप, रान काबार करप हें योग्य शें दिसता तुमकां? ना. कारण थंय रानाचेर जमनीचेर आक्रमण केन्ना करप जेन्ना तूं अफॉरेस्टेशन करता तेन्ना. जमनीचेर आक्रमण करप हें योग्य न्ही. पूण अफॉरेस्टेशन करतलो पळय तूं आतां उलयताली इतलोय वेळ ते आमी डिफॉरेस्टेशन. हें अफॉरेस्टेशन करपा खातीर ताणें परमिशन घेवन वगैरे सगळें तें सिस्टमॅटीक आनी डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर आनी डिपार्टमेंट ऑफ फॉरेस्टाचें कॉपरेशन घेवन मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट तेन्ना तुजो एनवायरमेंट तांचें बी हें घेवन परमिशन घेवन फॉरेस्ट एंड एनवायरमेंट आनी त्या पद्दतशीर जर करीत न्ही
जाल्यार ओके. नाल्यार ओगीच तुगेले जमनी हांव वता आनी कितें रोयता आनी हांव एडवर्स पोसेशन म्हणटा, माती म्हणटा, गोबर म्हणटा. दीस इज नॉनसेन्स. हें बळकावपाचें हें कळ्ळें न्ही तुका. म्हणजे ही पळय ग्रीन आमची हिरवळ आसा कितें तें सोडून कॉन्क्रीट जंगल करपाचें. कॉन्क्रीट जंगल हाजेर कितें जाता ती बॅलन्स केले शिवाय तें जायना. कारण बाकी देशांनी बी हो प्रॉब्लेम आसा आनी तांणी शाणेपणान तो सॉल्व केला. कारण लोकांकय रावपाक निवारो जाय न्ही. फाल्यां वता हांव आनी तुजी प्रॉपर्टी झोपडी बांदता, म्हाका रावपाक घर ना म्हणून. तुका तें आवडचें ना. तशें जालां आतां हें. म्हळ्यार आमी जे रानां वचोन जे रान काबार करता हें खंय तरी रानटी प्राणी जे आसा हेंकां खंय तरी तें आवडना. तांकां हें तेंगे घर जें आसा ही थंयसल्यान तेंगे रावपाचें साधन जें आसा नश्ट जालां. नश्ट जालें आनी म्हणून ती दुसऱ्या जाग्यार वतात. कारण थंय वताक करपतली सगळें तळप थंय सामको सड्यार. त्या सड्यार कशीं जनावरां जगतलीं, आमी जगूंक शकता. म्हणटकच त्या खातीर हें आमकां तांचो पयलीं बंदोबस्त केले शिवाय पर्यावरणाचें संतुलन आमी राखूंक शकना. डॉक्टर असोच एक प्रश्न विचारपाक आसलो की आमगे सरकार एक सायडीच्यान टायगर रिजर्व आनी हेका ऑपोज करता. पूण हांवें पयलींच एक फेक न्यूज एक हें केलो की गव्हर्मेंटान खंय मायनिंगे खातीर खंय फॉरेस्ट जें आसा फॉरेस्ट जमीन खंय मायनिंगे दिल्या. आतां आमी कितले पळयता की फॉरेस्टा जमनी खंयची हें चलता चिर्या खोणी आनी हें त्या जाग्यार रानटी जनावरां आसता. तुमकां कितें दिसता हें योग्य शें दिसता खंय तरी पळोवपाक? कितें जालां सांगता. हांगच्या राज्यांत आमच्या देशांत चलता तशें मायनींग दुसऱ्या देशांनी चलता. युरोपाक चलता, मागीर अमेरिकेक चलता. पूण तांची कितें आसा जितले तांकां लिमीट आसता. आमकां लिमीट म्हणटा ना. आमी जर माल काडूंक लागले जाल्यार आमकां गरज कितली आसा तितलेच माल काडप न्ही. आनी हो समज माल काडलो आनी हाजें जर स्टील आमच्या देशांत जाता जाय जाल्यार थोडेशे माला भितर जातले. आमी ते परदेशाक विकतात, चायना आनी जपानाक. आनी ते आमचे कडेन सवाय घेतात ही वोर माती म्हणटात ते आनी किंमत नाशिल्ली म्हूण समजून आनी म्हारग आमकां स्टील विकतात. आतां तयार करून आमच्याच गांवांक तांची जर तांची टॅक्नॉलॉजी जाय तांच्या लोकांक नोकरी दवरून आमचें मायनींग जर आमी हांगा करीत जाल्यार म्हाका दिसता आमचे 20% ताचेर येतलें हें एक्स्ट्रॅक्शन. कारण कितें जालें मरे दोतोर धर्तरीच्या पोटाक अमकोच ओर आहा आनी तो ओर सोंपलो जाल्यार धर्तरीच्या पोटाक कांय ना. मागीर तेन्ना आमी कितें खावप. म्हणटकच कितें जालें आतां समज धर्तरीच्या पोटांतल्यान ओर काडली तुमी आयर्न म्हण, मॅंगनीज म्हण, बॉक्सायट म्हण आनी ती ओर काबार जाली. काबार जातकच ताका एक सरकारान एक मायन्स क्लोजर प्लॅन म्हूण केल्लो आहा. मायन्स क्लोजर प्लॅन म्हणजे कितें तुवें तातूंत भितर सगळी माती हाडून घालून ते पिट्स पळय आसा न्ही व्हडले व्हडले पिट्स ते पुरोवपाचे आनी वयर ताज्या हे ते गोरवांचें शेण पालो बिलो घालून अशें 7-8 मिटर उंच पर्यंत ती जागा तयार करून ती हाका योग्य आसा. कितें एग्रीकल्चर करपाक किंवा हॉर्टिकल्चर करपाक योग्य आसा अशें जाग्यार तांणी तें मागीर परत थंय हें झाडां पेडां उबी करप. कारण ओर काबार जाली. ओर अमकी आसता ती. म्हणून आमचे जर देशांत हें सांबाळटलो जाल्यार एक देशाकच ताजो वापर जालो जाय आनी आमी दुसऱ्या देशांत ताजो एक्सपोर्ट करपाचो ना. आमी तांकां स्टील विकूं. कोणाक दुसऱ्या देशांत जर स्टील जाय जाल्यार आमी ताका विकूं. पूण आतां अशें पळोवपाक गेल्यार जें लोकांचें जें अतिक्रमण जें रानांचें जालां जंगल भागाचें जालां हें खंय तरी आमी लोक रिस्पॉन्सिबल आसा हें टायगर रिजर्व आनी हें तें जावपाक अशें तुमकां दिसता न्हू. आतां म्हणजे ताजेर नियंत्रण हांव पयलीं सांगलां. नियंत्रण कोणाचें तुवें लायसन्स बिसन्स सगळें काडून तें करपाचें. आतां कांय कडेन अशें सामकें फोर्सान थंय जंगलां वतात आनी कोणाक वचूंक मेळना, गव्हर्मेंट ऑफिसरांक वचूंक मेळना आनी अशे जंगलांचे वाटेर गुंडागिरी वगैरे करून तो खूब म्हाल करून हांगा कर्नाटकांत लोकांनी विकलो. तसो 62 डिग्रीज बी असो इतलो व्हडलो. तशें जावंक जायना. तशें जालें जाल्यार आमचें कांयच उरपाना हांगा. म्हणजे फुडले पिडयेक आमी जबाबदार. फुडली पिडी म्हणटली आमकां हें तुवें आमकां दवरलें काय म्हूण हांगा. म्हणटकच कितें जाता मागीर ते विटून शिकून मागीर दुसऱ्या गांवांनी वतात.
म्हण तशें जावपा जायना. आमचें आतां एक वटेन पॉप्युलेशन वाडत आसा आनी एक वटेन भुरगीं जायना म्हणून प्रॉब्लेम जाता. म्हणटकीर अशें येदें व्हडलें आमचे मुखार हें आसतना जशें आमचें पॉप्युलेशन प्रजोत्पादन तशेंच जनावरांचें प्रजोत्पादन. म्हणजे एनिमल इज बॉर्न with capacity of progeny and continue the species. A person or any animal is born with the capacity to generate their own species and continue their own species. Any living being. म्हणजे आमच्या हातूंत भितर कितें जालां हाजेर खूब हें दवरूं जाय. आतां आसा तशें पळय तूं, ही पृथ्वी जी आसा ती पृथ्वी 4/5 उदक आनी 1/5 जमीन आशिल्ली. आतां आसा तशी. पूण आतां 1/5 जमीन ना, कारण समुद्राची पातळी वाडली. हें जाल्ले कारणान हें पर्यावरणाचें असंतुलन जाल्ले कारणान गरमी वाडल्या. ताका म्हणटा ग्लोबल वॉर्मिंग आनी तें ग्लोबल वॉर्मिंग वाडल्यान ताजी ग्लेशियर्स मेल्ट जाल्या. ग्लेशियर्स मेल्ट जाल्ले कारणान आमची समुद्राची पातळी वाडली आनी कितलींशीं बेटां बुडल्यांत ह्या जगांत. आनी हें जर कंट्रोल जालें ना जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता आनी एक 50 वर्सां भितर खंय पळय उंचाय आहा थंय कितें पॉप्युलेशन उरतलें आनी हें सगळें उदका खाली वतलें. आतां द्वारका तुमी सांगिल्लें द्वारका ताजेर हांव सांगूंक जाय. द्वारका खंय पावली, कितली सकयल गेली आमची गुजरातांत. म्हणटकच ह्या खातीर प्रत्येक आपल्या नागरिकान आपले परीन हाजेर अवेरनेस म्हणजे आपली जागृताय करून लोकांक हाजी सगळी कल्पना दिवन आनी एक खारीचो वांटो म्हणना आमी एक खारीचो वांटो आमी एक 50 झाडां लायलीं. एक पेड मां के नाम वगैरे वगैरे करून ही जर पर्यावरणाचं जर हें केलो जाल्यार आमचे पक्षी आनी हें आनी सगळें हें नाल्यार हें नश्ट जातलें. आतां आमचे जाणटेले जे आसा हे म्हणटाले की पयलीं खंय जे जाणटे जे आसलेले ते ल्हान आसतना तांकां अशे वागाचे डरकाळे ते खंय ह्या परिसराक येताल्यो. म्हणटकीर पयलीं अशे वाग आसलेले अशे पयलीं तेन्ना वागाचें पॉप्युलेशन भरपूर आशिल्लें आनी म्हातारे जावन वाग जेन्ना मरताले तेन्ना ताजे कितें तरी अवशेश मेळ्ळे हाडाचे बी जाल्यार लोक हाडून उंटी लायताले. पूण अशी वागाक नश्ट करनाशिल्ले. वाग आतां आमची देवी सुद्दां पळय मरे खंयच्यो आतां आमी ताजेर उलयना म्हणटू देवी दुर्गा बिर्गा सामकी ताजेर बशिल्ली आसता न्ही त्या स्वानाचेर ताजेर बशिल्ली आसता पळय. पूण त्या वेळा पसून तुका इतलें हें जर आशिल्लें जाल्यार दुसरें कितें जाता पळय ते हिंस्र हें वाग आतां गाय म्हस मागीर बोकड्यो हे पळय आसा दुकरां ती वेजिटेरियन म्हणजे आमची वेजिटेरियन एनिमल्स आनी ही माजरां कुत्रे आनी वाग आनी हे नॉन वेजिटेरियन्स. म्हणजे आतां कितें जायते कडेन हांवें पळयल्लें आसा की वागाचो पेटो ल्हान आसतना हाडटात ते अरब कंट्रीनी ल्हान आसतना वागाचो पेटो हाडटात दुदाचेर पोसून ताका मागीर हें करनात ते म्हणजे मनशाळटात. मनशाळी तुजे वाटे वचना. आतां तुमी सांगले पळय वागाच्यो डरकाळ्यो येताल्यो त्यो कोल्याच्यो येताल्यो लांडग्याच्यो येताल्यो ह्यो म्हजी यादीक आसा मातशी याद जाता म्हाका. म्हण तेन्ना वागाचें पॉप्युलेशन आशिल्लें पूण ते अशे आक्रमक नाशिल्ले. वाग खंय तरी रानांतल्यान एक डरकाळी मारली तुजे गांवांत ती आयकूं येताली इको जातालें हें जातालें आयकूं येताली. पूण आतां हें कितें हें मॅटर ऑफ सर्वायवल म्हणटकच तुका कितली ताजी काळजी घेवची पडटली. ओके हें आमकां नाका तें तांकां नाका म्हणून आनी हाका राजकीय स्वरुपूय बी दिवपाचो वेळ ना हो. डॉक्टर आतां टायगर रिजर्व जर जालें जाल्यार आमी आतां पळयता नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी महावीर वायल्ड लायफ सँच्युरी ह्यो सँच्युरी ज्यो आसा हितून ऑलरेडी लोकवस्ती जी आसा ही कितली वर्सांच्यान पिढ्यान पिढी तशी आसा. म्हणटकीर हे लोकवस्तीक तितूंच्यान स्थलांतर करप हें शक्य अशें दिसता तुमकां? कित्याक सांगता टोटली करूं मेळना जाल्यार पार्टली थोडेशें करूं मेळटा. आतां
आमचे हें पळोवया कितें पळोवया बाकी राज्यांनी कशें केलें तें पळोवया. बाकी राज्यांनी आतां तुमी पयलीं महावीर सँच्युरी म्हळी न्ही, महावीर सँच्युरी पळया तातूंतल्यान आमकां बेळगांव वचपाचो हायवे वता. म्हणजे हेंय चालू आसा आनी थंय बी थंय तांची ती महावीर सँच्युरी कोणें थंय हात लावना आसा ते आसा. आनी हें आमचें कितें जालां आमकां उपद्रव जाता हाजो कितें म्हणून पयलीं रस्तो आशिल्लो पळय जुना दिगी रोड तो तेवटेन वतालो तो कोणाक त्रास करनाशिल्लो. हेवटेन पुर्तुगेज कस्टम आशिल्ले आनी तेवटेन इंग्लीश कस्टम आशिल्ले. सगळ्यो 28 किलोमिटरांची गजाल. म्हणटकच त्या लोकांक इतल्यो पिडयो तांणी थंय काडिल्ले लोकांक अकस्मात स्थलांतर करप हें कोणाकच शक्य जावचें ना आनी कोर्टाक हाजी पुरेपूर जाणीव आसतली. म्हणटकच मुगेलें सांगपाचें अशें आसा की वेस्टर्न घाट्स म्हणून पळय आसा सह्याद्री पर्वत तो येदो व्हडलो आसा की आमी सहज हे गांव पळय जे आसात ज्या गांवांक आनी आपली पिडयो जगले सगळे आनी ते गांव ते फाटल्यान तांची भावना आसतात कितें ते इमोशनल एटॅचमेंट आसता तोय आमी पळोवचो पडटलो. कारण इमोशनल एटॅचमेंट म्हणजे असो की हय आपले वाड वडील हांगा रावून गेले आनी दुसरे आपले देवस्थानां आनी हें सगळें हांगा आसा न्हंय नद्यो आनी झरी बिरी. म्हणटकच हें अशे रितीन तें हें जावचें ना म्हणून हे गांव सोडून सह्याद्री पर्वताचेर भरपूर जागो आसा खंयचो तो थोडीशी एरिया सोडून आनी कित्याक लागून म्हणटा पळय हांव बाकीच्या स्टेटींनी बाकीचे पळय स्टेट आसा हिंदुस्तानच्यो तांणी हे गांव सोडल्यात अशें कोणा रस्त्यार हाडूना आनी सिस्टमॅटिकली हें केलां. पूण आतां जेन्ना राजकीय स्वरूप येता तेन्ना मागीर कित्याक कितें जाता म्हणटकच ते बसून उलोवन ताजें हें करपा जाय न्ही. कारण आतां कुरपे सारको गांव नेतुली सारको गांव पर्यावरण प्रिय सामको आनी सगळे तरेचें हें आसता थंय आनी बायोडायवर्सिटी म्हणजे तुजें हें फ्लोरा फावना आमी म्हणटा पळय तें आसा ती म्हाका दिसता बरीं आसात. आनी ताजी मातशी ती गांव सोडून मातसो फुडें वचून सह्याद्री पर्वताचेर हांवें सांगता तशें येदो व्हडलो रेंज सह्याद्रीचो आसा त्या रेंजा भितर तो मातशें फुडें व्हरून तें कितें पळय तांच्या मना आयलें न्ही रिजर्व टायगर रिजर्व बी तें केलें म्हूण कांय अडचण ना तें करचें. पण डॉक्टर आतां जे टायगर रिजर्व जे आसा हे टायगर रिजर्वच्या विरुद्ध लोकांक घेवन जर रस्त्यार देंवले आमगे राजकारणी आसले रस्त्यार जर देंवले जाल्यार हें कितें पर्यंत योग्य अशें तुमकां रस्त्यार देंवप सुप्रीम कोर्टाक पळय रस्त्यार देंवपा सारकी परिस्थिती येवंकूच दिवपा जायना. कारण आमचे गोंयचे लोक पळय आसा ते गोंयचे लोक प्रेमळ आनी म्हाका लेट मी टेल यू गोवन हॉस्पिटॅलिटी इज रेकग्नायज्ड ऑल ओवर द वर्ल्ड. गोवन आय एम सेईंग गोवन हॉस्पिटॅलिटी आनी दीस आय हॅव एक्सपिरियन्स इन युरोप आनी USA. म्हणटकीर कितें जाता लोकांक रस्त्यार येवपा सारकी परिस्थिती हाडूंकूच जायना. तेन्ना सुप्रीम कोर्टान बऱ्या विशाल अंतकरण आनी एक कमिटी करून त्या कमिटी कडेन सगळें हें करून थोरो अभ्यास करून ताजेर मागीर कितें तें डिसिजन घेवचें म्हणून. आनी म्हाका खात्री आसा की आमचे गोंयकार भाव पळय आसले ते केन्नाच अशें हें करचे ना. ते आपले व्ह्यूज मांडून आपले परीन आपल्याक सगळें सांगून आनी आपलें संरक्षण आनी जनावरांचें संरक्षण अशें दोगांचें हें जावन आमकां कितें तरी तातूंतल्यान अशें सोल्युशन म्हणजे अशें की जर तांकां उपद्रव जाता जाल्यार आसता आसूं न्ही म्हणून. पूण रस्त्यार येवपाची परिस्थिती आमी शक्यतो दिवं न्हय रस्त्यार येवपाची परिस्थिती जावपाक. आमी कोर्टा कडेन कितलोय वेळ गेल्यार वचून पूण कोर्टाक कन्विन्स करून की बाबा अशें भशेन जाल्यार आमची सोय बरी जाता. नमस्कार. थँक्यू.